म्हज्या सगळ्या प्रेस भाई मोगाचो येवकार. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे मल्लिकार्जुन कॉलेजीचे पुराय कावन्सील. काल आमचो कल्चरल सेक्रेटरी तो निवडून आयला यश सावंत आमचे मुखार आसा आयज. तशेंच आमचे स्पोर्ट्स सेक्रेटरी राहुल गांवकर, लेडीज रिप्रेझेंटेटीव स्वेजल वेरेंकर, तशेंच आमचे 5 CR क्लास रिप्रेझेंटेटीव मृणाल देसाई, राज भगत, नेथन फर्नांडीस, प्रणिशा बागी आणि अनायडा फर्नांडीस. तशेंच आमचे बरोबर आयज आमचे NSUIचे स्टेट सेक्रेटरी अब्दुल सय्यद आणि तशेंच आमचे यूथ काँग्रेसाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट मनीष नायक गांवकर आमच्या वांगडा आयज उपस्थित आसा. तुम्ही काल सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की काल काणकोण कॉलेजीन इलेक्शन जालें आणि NSUIक आनी आमचे लोकल लिडर्सांक कशे तरेन तेमी डिफेम करपाचो प्रयत्न केलो तो ऑपोजिशनान. काल इलेक्शन जालें आनी पुराय इलेक्शन जाल्लो तो NSUI बॅक पॅनल आशिल्लो. बट जेन्ना फोटो काडून न्यूजार घातलो तेन्ना GSन एक स्टेटमेंट दिलो आनी ताजे वांगडा बाकीचे भुरगे आशिल्ले जे कोण स्टुडंट पासून नाशिल्ले, तातूंतले 2 क्लास रिप्रेझेंटेटीव आनी एक GS आनी बाकीचे एक स्टुडंट. तेमी काल आमच्या GSक मॅन्युप्युलेट केलो, ताचेर प्रेशर घातलो आनी तेमी आमचे विरोध उलोवपाक तांकां सांगलें. बट म्हाका इतलें विचारपाक जाय आशिल्लें, जेन्ना आमी फोटो काडलो तेन्ना हांव आशिल्लो त्या फोटोवान, आमचे काँग्रेसीचे लिडर आशिल्ले मनीश आशिल्लो, तशेंच NSUIचे लिडर आशिल्ले. जेन्ना फोटो काडलो तेन्ना तांकां कळूंक ना की हो NSUI बॅक पॅनल म्हणून. तेमी तेन्ना वचपाक जाय आशिल्लें. सेकेंड थिंग, पयलीं हे कावन्सिला बद्दलूच उलोवप जाल्लें, सगळ्यां भितर उलोवप जाल्लें की ताणें उतर दिल्लें खंय की तांकां की ते तेंच्या वांगडा रावतले म्हणून. आनी ताच्या खातीर हांव ऑपोजिशनाक ते तेंचे काल तेमी स्टेटमेंट दिलें तांकां करेक्ट करूं सोदता. काल GSचें इलेक्शन जावं ना, शी इज नॉट इलेक्टेड. तें काल अनअपोज निवडून आयला. कित्याक निवडून आयला? कित्याक ताणें उतर दिल्लें आमच्या सगळ्या कावन्सिलाक आनी कावन्सिलान ताच्या विरोध कॅन्डिडेट घालूंक ना. आनी काल ABVP आनी BJYM स्टेटमेंट दिता की NSUIन अशें केलें, NSUI प्रेशर करता भुरग्याक, NSUI तें करता. तुमी काल कितें केलें म्हाका तें विचारपाक जाय. तुमी भुरग्यांक फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेशर केलो, तुमी ताका मॅन्युप्युलेट केलें, तुमी ताका आमचे विरोध उलोवपाक लायले. बट सांजचो जेन्ना तें तुमी सगळ्यांक पळयलो आसतलो लोकल मिनिस्टरान काल ताका विश केलो. दॅट मिन्स हो TR जो आसा तो पयलींच तेमी प्लॅन केल्लो, प्री प्लॅन्ड आशिल्लो की एकदां इंडिपेंडंट निवडून येतकीच त्या सायडीन वचपाचें म्हणून. दीस इज नॉट समथींग न्यू. तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें हें स्टेट लेवल पॉलिटिक्सानूय जाता. जशें ते रातचे आमचे काँग्रेसीचे आमदार हांगसावन थंय व्हरता, ते आतां स्टुडंट पॉलिटिक्सानूय करपाक लागल्या. तुमची इतली वायट परिस्थिती आशिल्ली BJYM आनी ABVPची की तेमी आमचे विरोध पॅनल पासून घालूं ना. आनी ते खंयच्या तोंडान आयज उलयता, खंयच्या तोंडान आमकां NSUIक डिफेम करता. अरे तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन, तुमच्या मिनिस्टराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन आमी पॅनल घातलो आनी आमी निवडून हाडलो, आमी निवडून हाडून दाखयलें तुमकां. तुमी खंय आशिल्ले? अरे तुमकां खबर पासून ना तुमचे भुरगे कोण आनी तुमी बेश्टो कोणें ताणें एक स्टेटमेंट दिलो म्हणून तुमी पुराय सोशल मिडियार तुमी बोवाळ केलो. अरे तुमकां तेजी नॉलेज तर आशिल्ली. तें म्हाका तांकां विचारपाक जाय आशिल्लें. तुमकां सगळ्यांक फोटो दाखोवपाक पळयता. तेणें काल भुरग्यांनी व्हिडिओ घातलो, तातूंत 2 CR हांवें सांगलां 2 CR आनी एक GS आनी ते बाकीचे एक स्टुडंट. तेमी काल व्हिडिओ घालता सांगलें की आमी इंडिपेंडंट अँड वी आर नॉट बॅक्ड बाय एनी पॉलिटिकल पार्टी. जाल्यार हें कितें? तेणें उतर पाळपाक जाय आशिल्लें. इफ खरें ती भुरगीं तर इंडिपेंडंट आशिल्लीं जाल्यार ती मिनिस्टरा कडेन कित्याक गेली, BJP लिडर्सा कडेन कित्याक गेली? तांकां सांगूंक सोदता NSUI सगळे कडेन पॉलिटिक्स करना. ओके, वी रिस्पेक्ट स्टुडंट सेंटिमेंट्स, वी रिस्पेक्ट एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशन्स. सगळे कडेन पॉलिटिक्स करप एक बरी संवय न्ही. कित्याक आमी मॅनेजमेंटाक रिस्पेक्ट करता. आमी असले न्ही की भुरग्यांक प्रेशर केलो, भुरग्यांक रातचे CMचो PA कॉल करता, मिनिस्टराचे PA कॉल करता, बाबा फॉर्म विथड्रॉ करा तुमी. हें आमी करना. ही BJYMची आनी ABVPची ही तेंची स्ट्रॅटेजी आनी ते जावन आसा. आनी तुमकां आनीक फोटो दाखोवपाक सोदता. काल जेन्ना आमचो पुराय पॅनल निवडून आयले, त्या
ते आमचे काणकोणचे लिडर जनार्दन भंडारी ताका मेळपाक आयिल्ले आनी ताणें तांकां कॉंग्रॅच्युलेट केलें. आतां जनार्दन भंडारी हो एक काँग्रेस लिडर आनी तातूंत आमी NSUIचे लिडर्स आसा जाल्यार पुराय पॅनल हांगा कित्याक आयले तर इफ तो NSUI GS येवंक ना कळ्ळें न्ही. कित्याक GS येवंक ना कित्याक GSाक तेमी प्रेशर केलें म्हणून ते थंय गेले. बट ते आमच्या वांगडाच आशिल्ले ताका फक्त तेमी मॅन्युपुलेट केला ताका कितें आश्वासन दिलां तें आमकांय खबर ना. पळोवन घेवन गेले म्हणटा. हय ताका घेवन गेला ते कित्याक ते कावन्सिला वांगडाय आसता आनी कावन्सिलूय तुमकां सांगतले की कितें जालां तें एक्झॅक्टली. ओके आनी इतले गेला ते बरी गजाल आमकां इतलें हें जावना. बट कितें ऑर्गनायजेशनाक डिफेम करपाक कोणाक ताका रायट दिवंक ना. कित्याक आमकां दीस इज नॉट समथींग न्यू. आमी पळयलां BJPचे तेंचे पॉलिटिक्स कशे तरेन चलता तें. सो हांव मागता आमच्या काल निवडून आयिल्लो कल्चरल सेक्रेटरी यश सावंत तो तुमकां कितें जालें तोय तुमकां सांगतलो एक्झॅक्टली. जनरल सेक्रेटरी म्हणून निवडून आयला विथ अ मार्जिन ऑफ 190 क्रॉस वोट्स आनी एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव ऑफ कॉलेज म्हाका कॉलेजी खातीर आमचें बरें जाय आसलेलें. सो पयलींच आमी डिसायड केल्लें की NSUI कडल्यान बॅकींग घेतले आनी आमी कॉलेजी जाय तशे बरे इव्हेंट करतले आनी सर कॉलेजीचें नांव वयर काडटले अशें म्हणून. आनी आमी पयलीं सर कावन्सिला कडेन उलोवन जालें सगलें. आनी आतां GS म्हणटाले आतां GSान म्हणलां जस्ट ऑपोजिशन आसा आमच्या इंडिपेंडंट म्हणून ताका आमी तशेंच फुडें घेवन वयतलेच. आनी GSाक खबर ना कसलो प्रेशर येयला कितें जालां तें खबर ना कांयच आमकां. आनी सो आमी कॉलेजी खातीर करपाचें काम करतले आनी GSाक घेवनूच करतले. आनी NSUIची आमकां बॅकींग आसलेली पयलींसान आसलेलें सगळें आनी NSUI सदांच आमचे कडेन आसा. नायक गांवकर पयलीं म्हणल्यार हांकां आमचे मिनिस्टर तांकां सांगपाक सोदता जे कितें तुमी तुमच्या लेवलाक आनी तुमची इलेक्शनां तुमी करताय पळय पयशां खेळ ह्या वटेन त्या वटेन ते ह्या भुरग्यां मदीं हाडनाका. ह्या भुरग्यांक कितें तरी बरें शिकोवप की कशें पॉलिटिक्स करप कशी निवडून येवप कितें करप जो तुमचो खेळ आहा पळय तो ह्या भुरग्यांक हाडनाका हें फर्स्ट. आनी हे लज दिसपा जाय मिनिस्टराक जे तेमी हें करताय ते. ओके दुसरें म्हणल्यार आतां काल कितें जालें सगळें तुमकां सांगलां कुमारान आमचे CSान सगळें सांगलां. आतां तितून भितर सांगपा म्हणल्यार आतां काल पयलीं GSा आमी बॅकींग केल्लो. GSा आमकां सांगलेलें आपणें अनोपोज हाडाय आपूण तुमचे बरोबर रावता आनी ते आमचे बरोबर रावले म्हणून आमचे बरोबर फोटवार रावले. आमी बॅकींग केलें म्हणटा आमचे फोटवार रावले तेन्ना तेका कळ्ळें ना आमी NSUI म्हूण आमी हें म्हूण ते रावले. आनी 1 वरा भितर अशें कितें जालें आमकांय खबर ना. ते काडटा आनी एक व्हिडियो घालता की आपूण इंडिपेंडंट आनी हें तें आनी तेजे 1 वरा नंतर रोखडे ते वयता आनी मिनिस्टराक मेळटा BJP ऑफिसांत वयता. सो ते चेडू कितली फोटींग ते तुमकां सगळ्यांक आतां कळिल्लें आसा. पूण तितून भितर त्या चेडवाक कांय चूक ना. हे सगळे ह्या भ्रश्ट पार्टीचो एक तेंची एक येते की हे तेमी केलें तें सगळें आनी हे टोटल रॉंग आसा आनी हे लोकांक सगळ्यांक कळपा जाय कितें चलता. थँक्यू. मेलबा नायडा फेर्नांडीस FY BACR. जशें की आमी जाणाय आमगे GS गौरवी फळदेसाय ते पयलीं म्हणल्यार तेणें कंटेस्ट केलें ना इलेक्शनाक आनीक ते अनअपोज येयला. सो तेणें आमकां पयलीं सांगलें आपूण तुमकां तुमचे सायडीन आसतलें आनी तुमकां सपोर्ट करतलें. देन सडनली ते म्हणपा लागले आपूण इंडिपेंडंट पॅनल. बट एट लास्ट पासून इलेक्शना पयलें तेणें आमकां सांगलें ते आमचे बारा आसतो म्हूण आनी इलेक्शना डेया सुद्दां ते आमचे बारा आहले. बट मागीर खबर ना कितें जालें तें विथ आनी तेगे ते कॅन्डिडेट्स आहाय ते एकले अनअपोज्ड आनी एकले इलेक्ट जायन येयला. सो ते तेंचे बारा तेणें व्हिडियो केलो आपूण इंडिपेंडंट हें तें म्हणून सगळें तेणें सांगलें. बट एट लास्ट मागीर आमकां रातीन फोटोज सर्क्युलेट जाले की ते दुसरी पॉलिटिकल पार्टी बारा तेणें फोटो घायलाय. सो आमगे एकू क्वेश्चन इफ ते इंडिपेंडंट आहले जाल्यार तेणें तेगे उतराचेर ते आपूण रावपाक जाय आहले जे की ते रावल ना आनी आमच्यान तेका हें करपा जायना बिकॉज तेगेलो बीन चॉयस आहा. पूण आमी म्हणटाय आमी तेका आमगे GS म्हूण सदां घेवन बाराबर चलतली. आमकां तेजे पयलीसान कांय इश्यूज नाय. इट जस्ट ते तेणें क्लॅरिफाय करपाचें ते इंडिपेंडंट आसून सुद्दां ते दुसरी पॉलिटिकल पार्टी बारा वचोन ते फोटोज कित्याक काडले. बरें पयलीं तुमी सांगलें तेका बिफोर इलेक्शन्स तुमी NSUI ते एग्री जाल्ले
तेका सगळं खबर आहलें Agree मिटींग जालें. पासून आमी गेल्ली त्या मिटिंगे ते एग्री जाल्ले आपूण NSUI बारा आहा आनी आपूण NSUI GS म्हणल्यार अशें करून आमचे बारा NSUI आमी बॅकिंग करता आनी ते जाणां आहले सगळे. सो आनी कोण इंटरेस्टेड आशिल्लो त्या पोस्टाक? GSA पोस्टा आनी एकले बीन आहले तेगे फॉर्म भायर पडले अनफॉर्च्युनेटली सो ते मागीर अनअपोज्ड येयले. एक एक्स स्टुडंट रोहित तेणे एक स्टेटमेंट केलो की आपूण आमची पॅनल म्हण. सो ताका पयलीं सांगपाक जाता पॅनल म्हळ्यार कितें तें पळय हे पॅनल 2 जाणां घेवन रावले हे पॅनल न्हू ते पळय सांगपाक जाता. आमचे बरोबर 8 जाण आहाय 11 टोटल 11तले 8 जाण आमचे बरोबर आहाय आनी तेय आमचे बरोबर आसले पूण ते फुटोन गेले ते म्हणटू सोड पूण ते हे ताका हांव क्लियर करपाक सोदता पॅनल म्हळ्यार कितें तें. थँक्यू.